संवसारी जानवें आमकां नाका. संवसारी जानवें बरें करून शिकलें जाल्यार आज संवसारांत शिकले मनीस वायट करिनात, अन्याय करिनात, अनित आदारनात, दुबळ्या धाकट्यांक लुटिनात. आज शिकलेत मनीस पदवेर बसून आसात, तांकां लॉस दिल्या शिवाय तुमकां न्याय मेळटा सांगा? कोणी तो जावं दी, शिकलेत मनीस IAS पास जाल्ले, IPS पास जाल्ले, UPSC पास जाल्ले, पदवेदार, त्या जानवान आज हेरांक लुटता शिवाय ती खरी जानवाय न्ही भाव भयणी. मनीस हारामी जाता, हट्टी जाता, मातने गर्वी जाता, हंकारी जाता त्या जानव्या वरवीं. पूण ह्या खऱ्या जानव्या वरवीं मनीस कालतो जाता. जेजू थंय खरी जानवें आसली की ना? कोरिंथांकारां पहिल्या पत्रावस्वर 1 आणि 26 कितें म्हणटा? जेजूस जावन आसा देवाची सकत आनी देवाची जानवाय म्हणटा देवाच्या उतारिका. कोरिंथांकारां पहिल्या पत्रावस्वर 1:26. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत, क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. कळ्ळें न्ही? जेजू थंय जानव आसली की ना? सर्गींची जानवाय. पूण तो गर्वी आसलो की, अहंकार आसलो की, खालत्या पैकी खालतो. संवसारीक जानवें आमकां कालतीं करिना बाबा. संवसारीक जानवें जोडल्या खंयच्याच खालत्या मनशाक आमी येदो पळोवना. तुमी पळयलें जाल्यार म्हाका सांगा. पूण ही सर्गींची जानवाय जोडल्या उपरांतूच ते कालते जाल्ले. देखून जानव्या मारपाक कितें करा? खरे जाणवायेन एकामेकाक शिकया, एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. बुधबाळ सांगा, बाळबुध न्ही. हांगा शिकोवणे मारपाक आमकां सगळ्यांक कितें मेळाचे? बुधबाळ मेळाचे, समजोनी मेळाचे. कितें बरें कितें वायट मेळ्ळी जानवाय मेळाचे. खंयच्याच बाळबुध न्ही. थोडे हांव व्हिडिओ पळयता, म्हाका पळोवंक नाकात ते. एक पळयल्या हांवें तांकां क्रॉस मार्क घाला. सेवाक म्हणटात आनी येत्या दिसांनी बॉलिवूड व्हडल्या व्हडल्या हिरोंक घेवन, हिरोईनीक घेवन तांचे लायफ कितें म्हणून पब्लीक सगळ्यांक कळीत आसा, तांकां घेवन देवाचे सेवाक नासतात. ही बुधबाळ नाका तुका आनी म्हाका. आमकां पोर जाल्ले कार्य खंय, देवाच्या सेवेन ती आसात खंय, आनी देवाचे उतार दिवच्यांत प्रवीण खंय. पूण त्या माटवांत तिची भुरगीं अशीं न्हेसून आयिल्लीं की पुरे कट्ट, आंगाय कट्ट, आनी दोंपरा वयर 1 फीट वयर. ही बुधबाळ न्ही, ही बाळबुध. हांवें सांगलां ॲक्शन्स स्पीक लावडर दॅन वर्ड्स. तुजे उतार न्ही, तुजी कर्तबां, तुज्यो करण्यो, तुजी साल चमकन उलयता. देखून खऱ्या शिकोवणेन, खऱ्या जानवेन एकामेका बुधबाळ दिया. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून. पळय हें सकट आसा की ना? हांगा किर्तन आसात की ना? गितां आसात की ना? काव्यां आसात की ना? खावान आसात की ना? हो, मात्र आतां दुसऱ्या भाशेंत. हांव कितें सांगता म्हळ्यार भास गरजेची न्ही. खंयच्या उद्देशान, खंयच्या मनान तूं गायताय. किर्तनांनी, गितांनी, भक्तीक गायनांनी गायन करून तुमच्या काळजांत देवाक अर्गां दिया. काळजांत अर्गां.